नमस्कार हांव कार्बिना बारबोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खोबरा पत्राक येवकार दिता। उंचल्या कोर्टान ब्रेस्तारा दीस सांजे 4 वरां पर्यंत RSS हाचो गोंयचो आदलो मुखेली सुभाष वेलिंगकाराक बिचोले पुलीस स्टेशनार आजीर रावंक सांगलें। वेलिंगकारान चौकशेक आजीर रावपाची तयारी दाखयली आनी पुलिसांक सोकार दाखयलो जाल्यार घोडी ताका सांपडावपाची गरज ना अशें पुलिसीन सांगलें। केसीचे फुडलें आयकप फुडल्या साताड्यान सोमारा दीस ऑक्टोबराची 14वी थारायला। सोकार दिवंक ना देखून पुलिसांनी जे उपाय घेवंक आसले ते घेवंक नात म्हूण आरोप घालल्यांचे नांवान केस झुजपी अदवोगाद अमित पालेकारान सांगलें। इतल्या म्हणसर बिचोले पुलीस स्टेशनार आजीर रावंक 3 फावटी वेलिंगकाराक समन्स धाडल्या उपरांत ताका फकत 20 मिनटां प्रश्न केले। So आज एंटिसिपेटरी बेल एप्लिकेशन जी रिजेक्ट जाल्ली सुभाष वेलिंगकर ती आज हायकोर्टांत आयिल्ली। सो हायकोर्टांत आज तांणी सबमिशन केलें की आय विल जॉइन इन्वेस्टिगेशन म्हणून एज पर नोटीस। स्टेट हॅज सेड दॅट इफ इज जॉइनिंग इन्वेस्टिगेशन देन देर इज नो क्वेश्चन ऑफ अरेस्ट। जज ऑल्सो आस्क्ड द क्वेश्चन की ताका पयली जी नोटीस सर्व केल्ली ती केन्ना सर्व केल्ली काय म्हणून, आनी ती नोटीस सर्व केल्या उपरांत स्टेटान आनी कितें स्टेप्स घेतले हे प्रश्न विचारिल्ले। बेल रिजेक्ट जाल्या उपरांत अंडर 35 जे सेक्शन आसा त्या अंडर ताका नोटीस जी इश्यू जाल्ली ताजे जर नॉन कम्प्लायन्स आसा जाल्यार देन दे हॅव टू मूव JMFC टू सीक परमिशन फॉर हिज अरेस्ट। दॅट स्टेट हॅज नॉट डन, दॅट पुलीस हॅव नॉट डन। आनी आज जेन्ना ताणें स्वताहून स्टेटमेंट केलो की आय विल जॉइन इन्वेस्टिगेशन, बिचोलीम पुलीस जे इन्चार्ज ऑफिसर आशिल्ली इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर ताणें सांगलें इन दॅट केस वील नॉट अरेस्ट हिम म्हणून। सो दॅट इज वाय ही हॅज बीन आस्क्ड टू जॉइन इन्वेस्टिगेशन आयज 5 सुमार बिचोले, आनी मॅटर फुडल्या विकान दवरल्या टू कन्सिडर इट ऑन मॅरिट्स। बट आय थिंक विथ दीस there should not be much left in this application because he has said he is joining investigation which should have been done much earlier. पण खंय तरी पुलिसांनी खंय तरी लॅप्सीस दिसल्या आमकां म्हणजे जे इन्वेस्टिगेशन रिजस्टन जालां। न्ही प्रश्न हो आसा की आमच्या डिमांड आशिल्लो की ही शूड बी इन्वेस्टिगेटेड एंड ऑफकोर्स अरेस्ट इज वन पार्ट ऑफ गेटिंग इन्वेस्टिगेशन डन। नॉन कम्प्लायन्स जेन्ना नोटीस काडटा तेन्ना जे स्टेप्स घेवपाचे आसता पुलिसान ते स्टेप्स हांगा खंय तरी पुलीस घेवपाक विसरल्या काय डेलिबरेट लॅप्सीस जाल्या दॅट इज अ क्वेश्चन वीच नीड्स टू बी आन्सर्ड। कारण 35 जेन्ना BNSS जे आसा भारतीय न्याय संहिता ही भाई आमची नागरीक सुरक्षा संहिता आसा हाज्या अंडर 6 आसा क्लॉज, ते 6 अंडर व्हेरी पर्टिक्युलरली म्हणटा की सपोज तो कॉम्प्लाय करना जे हांगा ताणें कॉम्प्लायन्स करूं नाशिल्ले then he should have then the officer has to make a application before the court to seek his arrest. जे application hanga setan koruna, so these are the grounds which goes against seeking arrest by the police. So आज जो ताणी स्वतःहून जेन्ना स्टेटमेंट करता तेन्ना it is the duty of the police officer to let him join the investigation which is as per law has been done. So that non म्हणजे lapses जरी पुलिसाचे आसा here the chances of asking for arrest for interveners also were very limited, and we have done our duty. I think arrest is for the state now to take charge and investigate the matter as to the reasons for such insightful statements, and whatever action as per law has to be taken against him. That is it. उंचल्या कोर्टान ब्रेस्तारा दीस सांजे 4 वरां पर्यंत RSS हाचो गोंयचो आदलो मुखेली सुभाष वेलिंगकाराक बिचोली पुलीस स्टेशनार आजीर रावंक सांगलें। वेलिंगकारान पुलिसांक सोकार दाखयलो जाल्यार घोडी ताका सांपडोवपाची गरज ना अशें पुलिशीन सांगलें देखून वेलिंगकार बिचोलीच्या पुलीस स्टेशनार आयलो। उंचल्या कोर्टान वेलिंगकाराक चौकशी करूंक आपयलो ते विशीं तुमी दादोस बरीत आसात व ताचे परत चड कितें जावंक जाय आसलें? अप्रोच हेराल्ड टीव्हीन 7 जाणांक विचारून ताची मोतां घेतली। ती मोतां आयचे स्ट्रीट वॉयसीस कार्यावळींतल्यान तुमच्या मुखार मांडटा। Whether High Court should have done something more to Subhash Velingar other than just bringing him for questioning. Of course, that Jadna, his bail was rejected. Number one, there were already search notices pasted on his house. Ek no don. And Subhash Velingar is not such a person that he should not have been traceable in Goa. गोवान एक सुई पासून मेवता मरे सुई। गोवा इज नॉट लायक UP न्हू, तो मेवंक ना। आनी आतां हायकोर्ट वयल्यान जरी तर ताका क्वेश्चनिंगाक आपयता, इट इज लायक वी आर गिवींग अ रॉयल ट्रिटमेंट यार।
Where is the question of questioning? First, he should have been arrested if not surrendered. Questioning is secondary now. He has already defended on the first part of the courts. So I don't think what High Court has done is enough. They should have done something more. Why we have to respect the law of the land. आणि ह्यो आमच्या ऑनरेबल हायकोर्टान जे पळय आयज ताका डायरेक्शन दिल्ल्या कडेन आहा टू सरेंडर फॉर क्वेश्चनिंग इट इज बाय द लॉ. आमच्यांनी लॉच्या वयर कांय उलोवपाक जायना. जस्ट 2 days बॅक आमच्या सेशन कोर्टान बेल तेजी रिजेक्ट केली. पळय दॅट इज पार्ट ऑफ द लॉ. हांव म्हणटा एवरी वन हू हॅज डन this type of things or any committed crime, they have to surrender themselves in front of the authorities. And why? हे पळय ताणें एवेट केल्लें त्या ऑथॉरिटीक हें करपाक क्वेश्चनिंगाक तें आयज ताका कोर्टान डायरेक्ट करचें पडलें. आनी हितून दाखयता तो एक मनीस जे पळय तो हे गट्स घेवन गोंयकारांच्या मदें विस्फोट घालपाक केल्ली ती ते कडेन जावंक ना. आनी ह्या कोणें पळय ताका सपोर्ट केला ते फुलफील जावंक ना. पूण आमचो ज्युडिशरी द लॉ आहा हेजो लागून ताका जितो आहा आनी लॉच्या प्रमाणे वयता. हांव हेचेर कांय म्हणना, लॉचेर कांय म्हणना. जें पळय आयज डायरेक्शन दिल्ल्या कडेन आहा आनी तेणें पळय कोर्टा कडेन आपणाचो मांडला तें फुलफील करून आनी हेच्या फुडें तेणें असल्यो आजनेरी ना कोच्च्यो म्हणून हांव आशेतां. The government of Goa, the present government, has deliberately delayed his arrest. According to Supreme Court ruling, any hate speech, suo moto, the police has to file a case on its own and arrest the person immediately. Subsequently, he could seek bail. But the government of Goa has deliberately told the police not to find him and say that he's not available, and made complainants file various complaints at various police stations and allowed him to approach 2 courts for anticipatory bail. First the district court, additional district court, and then the High Court. Naturally, when the High Court is seized of the matter, High Court has, in other words, asked him to report, because that was the only defense of the public prosecutor. Public prosecutor said on his anticipatory bail application that all he is required is to approach the police station and come for investigation, which is conducted by the police. So what is placed in the court of law, in the High Court, is that public prosecutor also was very lenient towards his behavior. गोंयान कायदो इबाडला देखून ब्रिस्तारा दीस काँग्रेस समितीन बीजेपीची टिका केली. बीजेपीन जे रितीन जाप दिलोली ते विशीं समितीन निराशीपण उक्तायलें आनी बीजेपीचो मुणयारी आनी केंद्राचो मंत्री श्रीपाद नायक राजकी मळार उपकारो ना म्हूण सांगलें. कितलेच घोटाळ्याचेर सरकाराचो कांयच ताजेर उलोवपूच ना. आनी जावं ते ज्वारी लँडस्केप, हिल कटिंग चल्ला, मायनिंग कित्याक स्टार्ट जायना, आनी उरिल्ले कितलेच मुद्दे, लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन सगळे कोलॅप्स जालेले आसा. लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन इतले कोलॅप्स जाला की कोणाक तर कितले क्रायम आदरूंक जाय जाल्यार ते गोंया येवन करतात, आनी खंय भायले लोक भायर क्रायम केल्ले हांगा येवन लिपून रावतात. पेपर तुमी वाचला आसतले आनी पळयला आसतले कितलेच भायले पुलीस येता आनी लोकांक हांगासर येता, धरता आनी चल्ले. पूण ह्या लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन जे गोंयकारांक आयज एक चिंता जाल्या की आमी आर वी सेफ इन आवर ओन स्टेट, ताचेर कांयच आमकां क्लॅरिटी मेळना. हे पळय गोंय काबार करपाचो पळय प्रयत्न चल्ला थ्रू आमचे इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड म्हणून सगळे दोंगराचेर खंय थिवी कोणे बरें डिस्क्रायब कर, रेस्ट इन पीस युनिवर्सिटी म्हणजे गोंयकारांक न्हिदोवपाचें. थंय वेऱ्या दोंगराचेर नेक्स्ट टू द नेवी सायट आनी नेक्स्ट टू द आर्किओलॉजिकल फोर्ट सट्टेच्या दोंगराचेर रस्तो सुद्दां ना. थंय एक 5 स्टार आनी 4 स्टार 2 हॉटेलां
आता फाटी वेलिंगकाराचो तो स्टेटमेंट आणि थंय भरपूर कम्युनल टेन्शन जाले ताचेरय कांय क्लॅरिटी ना. व्हॉट इज द स्टँड ऑफ द बीजेपी ऑर द गव्हर्नमेंट. ताका तो बेपत्ता अशें म्हणून लोकांक सांगप. पूण खरेंच ताका एफर्ट केला ताका धरून हाडून ताका क्वेश्चन करप. आजकाल हो कम्युनल हार्मनी डिस्टर्ब करपाचो प्रयत्न चल्ला आनी जेन्ना वेलिंगकाराचेर तेजी अटकूय जायना आनी ताचेर कसली कारवाय जायना अशें दिसून येता की गव्हर्नमेंटाक इंट्रस्ट ना. दुसऱ्याच्या पक्षान तेजेर इंटरफियर जावप, कमेंट मारप, हे कितें? तुम्ही कमेंट मारा. हे पळय सरकार तुमचे 10-12 वर्सां जाले चल्ला आनी कितें घोटाळे चल्ल्या आनी लोकांनी पळय ते एक्सपोज केल्या त्याचेर आमकां लोकांक क्लॅरिफिकेशन दिया. ब्रेस्तारा दीस ओ हेराल्डाच्या इंग्लीश एडिशनान 40 वर्स समोर उमलें. हेराल्डचे आदीं पुर्तुगीज भाशेन उजवाडा येताले ते हुतुंबराची दावेर 1983 वर्सातान इंग्लीश केली. आमी देवाच्या संदेशाचो ताळो संवसाराक आयकूंक दिवंक जाय. स्वताचें व्हडलें चित्र दाखोवप हे हेराल्डाचें मिसांव अशें पणजी सांतोमे कॉपेलान केरीत मीस भेटयतना पाद्री जॉर्ज फेर्नांदीसान सांगलें. Bring us to life everlasting. Let me ask you, That God will do wonders in our life. Sum up all our work. That we are reminded of the power of words. O Heraldo's English edition celebrated its 41st anniversary on Thursday. While speaking during the homily, Father George Fernandez, director of Diocesan Center for Lay Apostolate, said, "We need to love what we do and herald God's love to the world, and we need to look at the bigger picture." if I don't experience that God who is a true God, then I cannot give that God to others. Unless I find the real truth in that story, I cannot give that truth to the others. I will make up my own stories. But if we really want to give and transform the society today, if we really want to transform the humanity today, then I need to experience that godliness in my life. I need to experience the spiritual powers in my life. Then only, my dear friends, our herald can be the real voice of God, the herald of God. There are two things for us if we can do this. What are those two things? First, each one of us living on this earth need to love what we do. If I don't love what I do in my life, then surely everything is going to be a mess. If I see in everything the godliness, then surely whatever thing I do, maybe even that guard who is sitting at that gate, if you really love sitting over there, then he can be a herald of God's love. The second thing, if I can look at a bigger picture in my life, not a small picture that are happening in my life, a small thing that are happening, maybe small pains that are going through, a small challenges that I am going through. But if you look at the bigger world, we will understand my pains are nothing over here. May God bless you in your endeavors. Let this 41 years of your life in this Herald and this Herald paper will bring not only the news of the world, but bring joy of salvation, a joy of peace to the world, a joy of happiness to the world, a joy of giving a truth to the world. भाड्यान रावप्यांनी आपणाची नांवां कायद्या पोरमाणे रेजिस्टर करूंक गोंयचो मुखेल मंत्री प्रमोद सावंतान आनीक 5 दिसांचो वेळ दिला. तशें करूंक सरकार दुडू घेना देखून कोणूच भाडेकारां आपणाची नांव बरयता थंय दुडू फारीक करचें न्हय म्हूण ताणें सांगलें. नांवां बरोवपाची निमणी तारीख ऑक्टोबराची 10 तारीख आसली. भाड्यान रावप्यांनी साबार गुन्यांव आदारल्यात देखून आमी जतनाय घेवंक जाय अशें सावंतान फुडें सांगलें. गोंय सरकारच्या टेनंट व्हेरिफिकेशन बील पास जाल्या उपरांत आमच्या पुलिसांनी खूब मोठ्या प्रमाणात टेनंट व्हेरिफिकेशन सुरवात केला. आयज खरें म्हणजे 10 तारीख ही लास्ट डेट दिल्ली आमी टेनंट व्हेरिफिकेशन करचें म्हणून. ह्या टेनंट व्हेरिफिकेशनाक धरून जेंच्यांनी आजुनूय करूं ना ते विलिंगली येवन करचे आनी विलिंगली जर येवन केलें ना ते बी जाता तितके बेगीन करचे आनी विलिंगली येवन जर केलें ना आनी जर फाल्यां सकाळीं पुलीस येवन थंयसर जर
व्हेरीफाय करून जर टेनंट आसा म्हणून कळत जाल्यार फायन मारपाक सुरवात जातली. म्हणून म्हणटा फुडले सुद्दां एक 4-5 दिसान स्वताहून येवन केलें कांय हरकत ना. पुलीस वील कॉपरेट, पुलीस वील सपोर्ट. चुकीचो थोडे जाण जे आहा पयलीं 200 रुपया फॉर्माक घेता आनी कितें घेता हें लोकांच्या तकलेंत बेश्टच घालपाक लागलेलें आसा. कोणूच खंयसरूच कसलेच पयशे घेयना. आपल्या घरान जर रुमाक रावता आसत जाल्यार ते येवन रजिस्टर्ड करचें आनी तांच्यांनी तेजो ID प्रूफ दिवचो. हे फक्त गोंयकारांच्या हिता खातीर, ज्याच्या घरान आमी मनीस दवरतात त्याच्या हिता खातीर. आमी पळयलें आयज पर्यंत जेका आमी भाड्याक दवरतात तोच आपल्या घरांतली चोरी करून गेल्लो आसा. वेगवेगळे इन्सिडंट्स हे जे आहा पयलीं मर्डर पासून ते बाकीचे सगळे रेप पर्यंत हे सगळे इन्सिडंट्स सुद्दां अशा काही लोकांच्या खातीर जाता. पण काही लोकांच्या खातीर जाता आसतना आमी प्रिकॉशन घेवप गरजेचें आसता. ती प्रिकॉशन घेतल्या जाल्यार टेनंट व्हेरिफिकेशन बिलाक धरून म्हाका दिसता सगळ्या जाणांनी कोणी उरला तेंच्यांनी स्वताहून कॉपरेट करचें. अदरवायज पुलीस घरा वचून करीत जाल्यार फायन मारपाक सुरवात जातली आनी बाकीची इन्क्वायरी सुरू जातली. फुडले 4-5 दीस तांकां 4-5 दिसाच्या भितर तेंच्यांनी कंप्लीट करचें. आरंबोल दुर्गा पुजा मंडळान 7व्या दिसा दुर्गा पुजा घडोवन हाडली. दुर्गा पुजा ऑक्टोबराची 3रीर सुरू जालोली. मांद्रेचो आदलो सरपंच आनी आतांचो वांगडी एडवोकेट अमित सावंतान दुर्गा पुजान उत्सव घडोवन हाडलो देखून दुर्गा पुजान मंडळाचो भोवमान केलो. हरमल नवरात्रोत्सव मंडळ मोठे अथक परिश्रम घेऊन आपल्या गावामध्ये ज्या धर्तीवरती आहे ते सार्वजनिक गणेशोत्सव मंडळ कार्यरत आहे. हरमलचं खरोखरच उत्तमरित्या त्यांनी आपल्या पेडणे तालुक्यामध्ये कार्य केलेलं आहे. कारण जे कार्य उल्लेखनीय आहे, कौतुकास्पद आहे, त्या कार्याचा उल्लेख सदोदित कुठेतरी व्हावा आणि असं त्याच अनुषंगाने मी या इथे उल्लेख केला की आपल्या गावामध्ये दिग्गज असे कलाकार आहेत, नाट्य क्षेत्रातील कलाकार आहेत, संगीत क्षेत्रातील कलाकार आहेत आणि विविध शिक्षण तज्ञ व्यक्तिमत्व सुद्धा या हरमल गावाने गोमंत भूमीला दिलेलं आहे. या गोमंत भूमीला या हरमल गावाने अतिशयोक्ती होणार नाही पण आपल्या गोवा राज्याला मुख्यमंत्री सुद्धा दिलेला आहे. खरोखरच हरमल गावचा एक मोठेपण आहे. या भूमीत एक नवचैतन्य जे प्राप्त आहे. बुधवारा दीस फातोड्डा डॉन बॉस्को ऑरिटरीच्या मैदानात जालेल्या GFAच्या 3rd डिव्हिजन लिगाच्या खेळान शिरोडा युथ क्लबान आल्लेम युथ एसोसिएशनाक 9-1 गोलान हारयली. शिरोडा युथ क्लबाच्या प्लेसिडो क्रूज, एलियस क्लासो आनी जॉनेटन डिकॉस्टान 2-2 गोल मारले. जाल्यार रेफन आंताव, सनी डी क्रूज आनी रोलन फेर्नांडिसान 1-1 गोल मारलो. आल्लेम युथ एसोसिएशनाच्या मेसी डिसोजान 1 गोल मारलो. आसोल्डा सेंट एंटनी स्पोर्ट्स क्लबान गार्डियन एंजल स्पोर्ट्स क्लबा आड टाय ब्रेकरा उदेशी 3-1 गोल मारून उगे रायझिंग क्लबाच्या फुटबॉल टोर्नामेंटाच्या क्वार्टर फायनलान पावला. हो खेळ बुधवारा दीस उगे मैदानात जालो.
आयच्या कोबरापुत्राक इतलेच. हेराल्ड टीव्ही कोबरापुत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.